ब्रेस्तारा सकाळी नुवेंच्यान वास्को वचपी लिकर म्हाल भरिल्ल्या गाडयेक वेर्णा अपघात घडलो. टायर पंक्चर जाल्ल्यान गाडयेचो तोल गेलो आनी गाडी उमतली. हातूंत ड्रायव्हराक बरोच मार लागला. मात घटनेची म्हायती मेळटाच वेर्णा पुलिशेन घडणूक थळार धांव घेतली, अशी म्हायती हवालदार सुधाकर जाधव हांणी दिल्या. आरडीएक्स खातीर वेर्णेच्यान जॉन डिसिल्वा. ते माल गाडी वयताले न्हू, गाडी वयताना मातशें कितें ते ताजे टायर ब्लास्ट जालो. टायर ब्लास्ट जातरी मातशी फुडें वचून परतलो तो, परतलो ते मातशी सामान गिमान कितें आशिल्लें तेजून मटेरियल आशिल्लें तें मटेरियल तेतून आसा. आमी रोखडे रोखडे 108क फोन केलो. हांव फोन करतरी तो 108 पावलो, रोखडे पावले, पुलीस पावले. आनी कितें मातशें फकत कितें प्रॉब्लम जाला लोकांक, मातशें ट्राफिका प्रॉब्लम जाला मातशें. हांगा लोक ट्राफिका लोक आसा पळय ते मातशें ते सायडीन सोडला तांकां. कितें पुलीस बिलीस सगळे पावले सारके टायमार आनी 108 बी पावले. मागीर ते आमी ड्रायव्हरा मातशें धाडून दिला, रोखडे धाडून दिला 108र. आनी तेजे हांव ते कोण आसा ओनराक ताका फोन केला, तो ओनर पावतलो आतां आनी माल आमी रस्तो हे करतले, ओपन करता, रस्ते ओपन करता. तीन आदमी था और चार आदमी था. चार आदमी का दो आदमी हॉस्पिटल गए और दो आदमी को बराबर है. टायर पंक्चर हुआ, बाद में गाड़ी पलटी हो गया. ड्राइवर को थोड़ा लगा, मैं हॉस्पिटल लेके गए. आमकां वेर्णा पोलिसांक फोन आयलो की regarding accident occur at Umaiya, Umaiya building. हांव इमिडिएटली एक्सिडंट स्पॉटार पावलो. मागीर ही गाडी नुवेम टू वास्को सायडीन वयताली मोंत्रो, एक लिकर कंटेनर हितून. आनी मागीर क्रेन आपयला आनी ट्रॅफीक क्लियर करता. एकटो इंजर्ड आहा, ताका हॉस्पिटल शिफ्ट केला already before arrival. Minor injury जाली.